ह्या बहुपवित्र दिसाची देवाच्या कृपेच्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मनशा पुत सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक आनी बाच्यावी दिवंक म्हण ह्या संवसाराक आयला. लूक अध्याय 19 ओळ 10. लूक चॅप्टर 19 वर्स 10. समी जेजू आमकां सोदून येता आनी आमकां बचाव करूंक येता. तर त्या समी जेजूक आमी स्वागत करया आनी ताचें आराधन करया गावन तें गीत आराधन तुका जेजू म्हज्या. आराधन तुका जेजू म्हज्या. सर पडता तुज्या पायांतळा. आराधन तुका जेजू म्हज्या. सर पडता तुज्या पायांतळा. जावं स्तुती तुका, जावं होगलाप तुका. हर एक दिसोम्या वर्णितां तुका. जावं स्तुती तुका, जावं होगलाप तुका. हर एक दिसोम्या वर्णितां तुका. वंदितां तुका जेजू म्हज्या. वर्णितां तुका सर्वय काळा. वंदितां तुका जेजू म्हज्या. वर्णितां तुका सर्वय काळा. सर्गानी संसार सर तुजी रचना. वर्णू दिसोम्या सर तुजी महिमा. सर्गानी संसार सर तुजी रचना. वर्णू दिसोम्या सर तुजी महिमा. सर तुजी महिमा. सर तुजी महिमा. हालेलुया हालेलुया. सर तुजी महिमा. हालेलुया. आराधन तुका म्हज्या जेजू. हालेलुया. म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोडवणदारा म्हज्या बोमगाळ इश्टा
म्हज्या बसवणदारा म्हजी दुखां पसून काडतल्या म्हज्या वैजांच्या वैजा म्हजें मायकणें आयकोन म्हजी दया करतल्या म्हजेर काको दाखयतल्या म्हज्या जिवितांत आयिल्ले हर अडकळे पयस करतल्या म्हाका सर तराच्या बांदपासांतलो सांकळींतलो जाळांतलो आनी बंदड्यांतलो सुटयतल्या म्हाका शासनीक जिवीत दितल्या म्हजी सोडवण करतल्या तुका जावं वर्गां आनी होगळा सासनाच्या सासना हालेलुया हालेलुया म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तूं म्हाका निवारतल्या हालेलुया तुका जावं वर्गां आनी होगळा सासनाच्या सासना म्हज्या जिविताचो काळोख आनी अंधकार पयस कर तुझ्या दैवीक उजवाडान आनी परजळान भरतल्या तुका जावं वर्गां आनी होगळा सासनाच्या सासना हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज एक बहु वर्तो दीस पवी सभेंत सांत पेद्रू आनी सांत पावलाच्या बाजिलिकांचे समर्पण ही दोन महान बाजिलिकां थंयसर रोमांत आसात सांत पेद्रू रोमांत मार्तीर मेल्लो जावन आसा आमी जाणा कुर्सार ताका उमकाळीत आसतना तकली पंदा हात पांय वयर कर ताका कुर्सायल्लो जावन आसा समया खातीर सुवार्ते खातीर तो मार्तीर मेलो आनी ताका थंयसर रोमांतस मातयेक पायलो निके पेलो त्या जाग्यार एक व्हड महान बाजिलिका आसा सांत पेद्रूचें पवित्र बाजिलिका ह्या पवित्र महामंदिर तशेंच सांत पावली सुवार्ते खातीर आपणें मोग केल्ल्या समया जेजू खातीर रोमांतस मार्तीर मेलो थंयसर ताची तकली कापली आनी ताची तकली कापतना सयत ताणें सोमयाक साक्ष दिल्ली जावन आसा जेजू म्हज्या काळजाचो गोंडो जीजस इज माय सेगुल्ला जेजू म्हजो सेगुल्ला सेगुल्ला म्हळ्यार म्हजें काळीज ह्या म्हज्या काळजाचो गोंडो ह्या म्हजें काळीज वय समी जेजू ताजें काळीज जावन आसलो आनी ताची तकली कापता आसतना ती तकली धरणेर 3 फावटी उडटा उडी मारता आनी थंयसर 3 फोणकुले आसा त्या फोणकुल्यांत निरंतरी उदकाची झर आसा वय सांत पेद्रू आनी सांत पावलाचें जिवीत आमी नियाळ करता आसतना तांचे तावन आमकां कुरपेची झर उमाळोन येता आमच्या भावार्थी क्रिस्तांव काथोलीक जिविताक एक वर्तें एक प्रेरण आसा एक वर्तें आदर्श आसा आनी भावार्थाचें धैर्य तांच्या जिविताच्या कुरपे झरीतावन आमकां मेळटा आनी असल्या दिसा बोपय सक्रामेंताचें आराधन करून ह्या दिसाची सुरवात करचें केदें वर्तें भाग आमचें आनी आज मिसाच्या बलिदानांत पयलें वाचप थंयसर माकाबेवाच्या बुकांतलें जावन आसा थंयसर 2 मॅकेबीस वा माकेबावाचो दुसरो बूक थंयसर 6 अध्याय वळ 19 2 मॅकाबीस चॅप्टर 6 वर्स 19 तावन आमी थंयसर एलियाजार शास्त्रीचें मार्तीरपण वाचता हो एक मार्तीर जावन पोरण्या तेस्तामेंतांत तो मेलो आनी ताच्या विशयांत आमी अशें वाचता पूण एलियाजारान त्या शास्त्र्यान कळंकीत जिणये बदलाक गौरवाचें मरण विसलें एलियाजाराक आप कुशेन दगदोणेच्या हात्यारा लागीं गेलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगाचें न्ही हें देवाचें उतर पूण एलियाजार तो शास्त्री कळंकीत जिणी हे बदलाक गौरवाचें मरण ताणें विसलें एलियाजार आप कुशेन दगदोणेच्या हात्यारा लागीं गेलो पूण एलियाजारान कळंकीत जिणये बदलाक गौरवाचें मरण विसलें आप कुशेन दगदोणेच्या हात्यारा लागीं गेलो समया जेजू ह्या बोपय सक्रामेंतांत तूं सदांच हजर आसाय तूं म्हज्या सांगात आसाय तूं म्हज्या काळजांत रावताय आनी म्हाका तुज्या पवित्र काळजांत तूं जागो दिताय तुज्या एकवटांत आनी तुज्या कुरपे बोळान हांवें म्हज्या जिवितांत पवित्र जिणी जियोंक म्हाका कुरपा दी एलियाजारा बरी त्या मार्तीर मेल्ल्या शास्त्री बरी कळंकीत जिणये बदलाक गौरवाचें मरण विसूंक गौरवाचें मरण विसूंक म्हाका तुजी कुरपा दी आप कुशेन म्हज्या जिवितांतल्या दगदोवण्यांक पिडे शिडेंक अनवरांक समस्यांक आनी सर तरेच्या कश्टा संकश्टांक हांवें स्विकार करी शंकर म्हज्या जिवितांत निराश जावंक सोडी नाका देदेस्पर जावंक सोडी नाका पळय समया जेजू तूं म्हजेर आशिर्वाद घालूंक गळाय केल्या रे तूं इन्कार करिनाय म्हजे मागणें तूं इन्कार करिनाय म्हजे मागणें आयकताय म्हजेर आशिर्वाद घालताय
तुका आसा जालें कितेंच ना अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया होसान्ना मोगाच्यान अशें आमी भोव पयस सक्रामेंता मुखार मागणें करता आसतना मोगाच्यान जें कितें तूं मागोन आसा तें तुका मेळटाच भावार्थान पातये जें कितें तुवें मागलां तुका मेळ्ळांच म्हणून सत्मान आनी तें तुका मेळटा संवसारांत खंयसर आसल्यार दैवीक रेतीर मंदिरांत जावचें ह्या आराधनाच्या कुरपेचें भोळ कुरपेची सकत कुरपेचो व्हाळ तुज्या जाग्यार तुज्या कुडींत तुज्या काळजा मनांत मातनी तुज्या कुटुंबाच्या सान्यांत आनी तुज्या वेपार वैवटांत तुज्या आस्ती बदिकांत तुवें करच्या हर एका वावरांत योजनांत आनी येवजणेंत तूं अनुभव करतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाच्यान मुंदरसून आमी थंयसर वाचता 2 Maccabees chapter 6 verse 27 माकाबेवाचो दुसरो बूक अध्याय 6 वर्स 20 आनी 7 देखून हांव आतां धैर्यान म्हजो जीव अर्पीत करतलो आनी अशें हांव म्हजे उतर प्रायेचो गौरव राखतलो आनी उपरांत 20 आनी 8 वळीर मानपात्र आनी पवित्र कायद्यां पासत खुशयेन आनी उदार मनोभावान कशें मरोंक साध्य आसा म्हण तरणाट्यांक एक बरी देख दितलो 30 आनी 1 वळ आपल्या मरणांत ताणें तरणाट्यांक मात्र न्ही बकार सगळ्या राष्ट्रांक साहसाची आनी धैर्याची देख दिली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा देखून हांव आतां धैर्यान म्हजो जीव अर्पीत करतलो आनी अशें हांव म्हजे उतर प्रायेचो गौरव राखतलो मानपात्र आनी पवित्र कायद्यां पासत खुशयेन आनी उदार मनोभावान कशें मरोंक साध्य आसा म्हण तरणाट्यांक एक बरी देख दितलो आपल्या मरणांत एलियाजारान तरणाट्यांक मात्र न्ही सगळ्या राष्ट्रांक साहसाची आनी धैर्याची देख दिली सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत म्हज्या भावार्थाक अखेर पर्यंत साक्ष दिवंक म्हाका तुजी कृपा दी म्हज्या उतर प्राये पर्यंत तुका विश्वासी रावंक तुजे कायदे पाळोवंक तुज्या सुवार्थेच्या उजवाडांत जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी भावार्थांत हांवें केदींच पयस सरोन वचो तुजे थावन हांवें केदींच मेकळो जावन वचो सोम्या जेजू ही कृपा म्हाका दी हालेलुया होसान्ना हालेलुया म्हाका न्हू आज वांजेलांत लुकाच्या वांजेलांत 19 अध्यायांत पयल्या वडीत तावन 10वी वळ पर्यंत जाकेवाची जिणी आमी वाचता जाकेव म्हाका जेजूक पळोवंक आशिल्लो आनी तो जेजूक पळोवंक हर प्रयत्न करता आनी जेजू ताका मेळटा म्हाका न्हू आमी आमच्या जिवितांत हर प्रयत्न करी जाय जेजूक पळोवंक ह्या भोव सक्रामेंतांत म्हाका न्हू जेजूच्या मुखामळ निरंतरी आमचेर नदर घालून आसा थंयसर विलाखन्नूर ह्या दिसांनी हर एका वेगळी जावन हर एक खातलीक वचोंक पळयता मात न्ही दुसऱ्या धर्माचो लोक सयत वचोंक पळयता कित्याक 12-13 वर्सां पयलें ह्याच नोव्हेंबर म्हयन्यांत जेजूरायाच्या फेस्ता वेळार थंयसर बोपय सक्रामेंत कॉन्सेक्रार करन उपरांत पुरशां वर वता आसतना थंयसर लोकांक सगळ्यांक जेजूच्या मुखामळ त्या बोपय सक्रामेंतान मेळ्ळें पळोवंक मेळ्ळें आजून पर्यंत म्हाका त्या बोपय सक्रामेंतान जेजूचें मुखामळ पळोवंक मेळटा तें रोमाक सयत व्हरून मोगाच्यान ताची तपासणी केली शास्त्र्यांनी वयानी विशयी जावन देवशास्त्र शिकलेल्यांनी आनी संशोधकांनी विज्ञानीनी सयत आनी हें खरेंच एक अजाप म्हण सगळ्या संवसाराक मोगाच्यान पवित्र सभेन आनी हेरांनी मानून घेतलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तोच स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या भोपय सक्रामेंतांत मोगाच्यान हजर आसा आमकां ताचें दर्शन दिवंक आशेता देखून मोगाच्यान जाके वचो मनोभाव आमचो जावं दी देखून थंयसर लुकाच्या वांजेलांत 19 अध्यायान 3 वळीर अशें आमी वाचता लूक चॅप्टर 19 verse 3 जेजू कोण म्हण पळोवंक जाकेव बारीस आशेतलो जाकेव सरारा देवोन आयलो आनी व्हडा संतोशान ताणें जेजूक स्वागत केलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा जेजू कोण म्हण पळोवंक जाकेव बारीस आशेतलो देखून जाकेव सरारा देवोन आयलो आनी व्हडा संतोशान ताणें जेजूक स्वागत केलो वय समिया जेजू हांव तुका पळोवंक आशेतां तुजें मुखामळ पळोवंक आशेतां म्हजेर दया दाखय म्हजी काकूत कर तुजें मुखामळ पळोवंक म्हाका तूं योग्य कर म्हाका तूं फावो कर तुज्या मुखामळाच्या परजळान म्हजें जिवीत परजळ शंकर तुका म्हाज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करता तुजें आराधन करता तुजी स्तुती गायता तुका अर्घ आनी होगलाप दिता हालेलुया होसान्ना मोगाच्यान आमी गावया तें गीत आराधन तें आनी एक गीत आमी गावन ताका अर्घ आनी होगलाप आमी दिवया
महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावळ्या. महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावड्या. भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया. भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया. आनंदान ताका हरसिया. आनंदान ताका हरसिया. सर्ग संसार देवान रचलो मनशाक वर्तो केलो. कृपे देण्यान ताका भरलो मोगान सांगाती केलो. सर्ग संसार देवान रचलो मनशाक वर्तो केलो. कृपे देण्यान ताका भरलो मोगान सांगाती केलो. महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावड्या. महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावड्या. भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया. भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया. आनंदान ताका हरसिया. आनंदान ताका हरसिया. देवाक हरसून जिविताची भरती आमी अनुभव करया. ताका अर्घ आनी होकळाप दिवन जिविताची दादोसकाय आनी सवस्तकाय आमी अनुभव करया. केलो वर्तो किरकोळ मनशा दिवून करपे जिवी. फोवी सर्गा राजा कापल्या केलो ताका वारिसदार. केलो वर्तो किरकोळ मनशा दिवून करपे जिवी. फोवी सर्गा राजा कापल्या केलो ताका वारिसदार. महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावड्या. महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावड्या. भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया. भजन ताचे गाऊया कीर्तन ताचे गाऊया. आनंदान ताका हरसिया. आनंदान ताका हरसिया. तोच आमचो देव, ताचे शिवाय दुसरो देव ना. तो जिवो देव, तो खरो देव, सर पदवेदार, सर सत्यवन, आमची पिडा गुण करचो. यहोवा राफा, यहोवा रफिका, राफाएल, वैसांचो वैस दैवीक वैस. ताणी एक उतर उलयल्यार पुरो तुजी पिडा संपूर्ण तरान गुण जाता. जांप्रती कातीची एलर्जी, ह्या पाठीच्या काण्याची दूख, ह्या भुजांची दूख, ह्या तकली पडापड, वर्टिगो, ह्या शेळीची पिडा, ह्या ल्हानसान दूद आबरला, ह्या कॅन्सर जाला, ह्या देर इज ऑब्स्ट्रक्शन इन द इंटेस्टाइन. द लॉर्ड इज healing you right now of your PCOD or fibroids or any problem with your blood flow. The Lord is blessing you the blocked fallopian tube or ovarian cyst. भुरग्याचे देणे जावं कसली अडकळ असल्या समया जेजू बोलो मार आजच ह्याच घडये देव तुझ्यार आशीर्वाद घाल. भुरग्याचे देणे तुका फोव करता. तुका एक बरी सैरीक जावन जाल्यार माग ह्याच घडये जिविताची सांगातीन देव तुका फोव करता. देव तुझ्यार आशीर्वाद घालना आसा. तुज्या शेता बाटांनी बरें बेळें जायना जाल्यार बरें बेळें जायशें करता. कीड लागल्या जाल्यार शेता बाटांनी ती कीड सगळी पयस करशी करता. तुज्या भुरग्याक पाठीच्या गणाचे समस्या आसात, फाटीचे समस्या आसात, सर्वेस्पर देव तुका तुज्या भुरग्याक गुण करनासा. तुज्या भुरग्याक ऑटिझम आसा, तुजे मागणें देवान आयकलां, तुजें भुरगें बरें जाता. तुका एक घर जायचें म्हण आशा आसा. देव तुज्यार आशीर्वाद घाल. तुजें म्हणलें फ्लॅट या तुजें म्हणलें घर वेळार जायशें करता. अर्द्यार उरलां घराचें काम तें बंदा पावता. काजाराचें कार्य आसा येवच्या हप्त्यांत तसो या डिसेंबरांत काजाराचें कार्य वेळार कसलीच चड कळ येना. जावंक पुरो कराराचें कार्य या रोसाचें कार्य या काजाराचें कार्य
या कितें तुमी येवजिला अमेरिका वचून येवंक आसा बऱ्या तरान सुरक्षीत वचून येताय तुजे भयण खंयच्याय देशाक ऑस्ट्रेलियाक या इंग्लंडा बऱ्या तरान जाता तुका ती परमनंट विजा मेळटा परमनंट रेसिडेन्स मेळटा पातये तो विश्वास दवर ताचेर विश्वास दवरलो कोणूच लजेक पडचो ना रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 10 ओळ 11 ताचेर विश्वास दवरतलो ताचेर पातयेतलो ताचेर बोवाड दवरतलो कोणूच लजेक पडोना तुज्या मागण्यांत देव तुका पावतलो मनशा समूह बापान केलो आपल्या पुताक पाटयलो पवित्र गताचे वारो राखलो ताणे हो संसार मनशा समूह बापान केलो आपल्या पुताक पाटयलो पवित्र गताचे वारो राखलो ताणे हो संसार महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावड्या महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावड्या भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया हालेलुया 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 दरगाह तुका होकळाप जेसू जय जय जेसू स्तुती जेसू आराधन जेसू पदवी जेसू महिमा तुका जेसू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान आज आमच्या मुखार त्या मार्तिरांची साक्ष आसात हे सांत पेद्रू आनी सांत पावलाच्या त्या बासिलिकाचे समर्पणाचो दीस आज मोगाच्यान सांत पेद्रूचें मार्तीरपण आनी सांत पावलाचें मार्तीरपण आमच्या दोळ्या मुखार आसा सांगत आस आयच्या पयल्या वचपांत त्या एलियाजार शास्त्रीचें मार्तीरपण वय धैर्यान तो अशुद्ध आसलें कितेंच खावंक या जें कितें देवान आडवरलां तें करूंक ताणें संपूर्ण तरान तिरस्कार केलें देखून मार्तिराचें मरण तो मेलो तो न्हयच तरणाट्यांक आमा समेस्तांक एक वर्ते एक देख जावन आसा कशें साहसीक थरान आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवयेत गी म्हणून आनी हेच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा जाकेव एका तरान जाकेवय वय जायते खस संकस आसता कित्याक ताच्या काळार तो एक सुंकागार जावन आसलो त्या काळार जुदेवांनी तांचेच मोदें वय एका तराचो एक ओप्पंद करून घेतलो की कोणेंच त्या रोमाच्या साम्राज्याच्या अधिकाऱ्यांक हातापांदा वावर करूं नजो आनी सुंकागार जावं नजो कित्याक सुंकागार जाल्यार वय त्या जुदेवा लागीं जें सुंक वसुलकान त्या रोमागारान दिवचें म्हळ्यार ती एक आपल्या जनांगा विरोधच एक पातक करचें सूख करचें द्रोह करचो वय जनांगा विरोध जनांगा द्रोह तो जाता देवद्रोह मात्र न्ही वय जनांगाचो द्रोह देशद्रोह जाता आनी देखून सकट लोक जाकेवाक कांटाळटलो पूण जेन्ना ताजे कडेन आस्तबदीक आसली सगळीं ताजे लागीं येतले ताजे कडेन तें आस्तबदीक कथावन तांकां कितें कुमोक मागून पूण तेन्ना जेजूक ताणें आपणाच्या घरा स्वागत केलो ताका बादशावी मेळ्ळी नवी जिणी तो जियेलो एका तरान तो दुर्बळ जालो ताजें आसलें आस्तबदीक सगळें दुर्बळ्या वांटून दिलें एका तरान जायते खस संकस ताणें सोंसले दुबळीकायेन आनी उपरांत समियाचो जेजूचो पाटलाव करून एक मिशनरी जावन ताणें पवित्र आत्म्यान बरोवन सुवार्थभर घड करून वय समियाच्या सुवार्थे खातीर अकरेक एक मार्तेर म्हणल्या बरें तो मरण पावलो आमच्या जिवितांत आस्त बदीक पयशे दुडू भांगार देवाच्या राज्या खातीर समर्पण दिवंक जाकेव आमकां एक व्हरतें आदर्श जावन आसा आनी आमी आमच्या भारत देशांत जल्मोन जियोन एक मार्तिरांचें मरण मेल्लो तो देवा सहाय पेडले हासोय आमी उडास करता परवा जानेवारीच्या 14 तारखेर ताजें फेस्त जावन आसा तो थंयसर नागरकोइल म्हणल्या लागीं तामिळनाडूंत तो जियेलो थंयसर ताचे पवित्र स्थळां आसात थंयसर पुण्य क्षेत्रां थंयसर आसात तो जल्मलो 1712 इस्वेंत 1712 आनी मरण पावलो 1752 इस्वेंत लगभग 19 या 40 वर्सां तो जियेल्लो जावन आसा ताजे जिवितांत तो जेजूक स्वागत करता जाकेवान स्वागत केल्या बरी एक पटीन जेजूक ताच्या काळजांत स्वागत करता ताजें जिवीत संपूर्ण तरान बदलता त्या काळाच्या
त्या ट्रावांकोरच्या रायाच्या अधिकारार ताका एक बरो एक अधिकार आसलो, एक बरो एक हुद्दो आसलो, जायतो सांबाळ आसलो, पूण हे सगळें त्याग करता. आनी रायान ताजेर वत्तड गेलो. ताणें दोगी बायल्यो दोन काडयो आनी बॉम्बे बुजा मुर्ती बुजा करून त्याच पितीसपणांत जिवंक. पूण ह्या देवा सहाय्यान पिळ्ळेन संपूर्ण तरान ताजें तिरस्कार केलें देखून ताका दगदवणेक वळख दिलो, ताका बंदेन दवरलो. खावंक जेवंक दिनासतना उपाशी गेलो, पियोंक दिनासतना तो ताणें शें केलें जाल्यार आयकनातल्या वेळार ताका सगळ्या आंगार मारन रुवां करून एका रेड्याच्या पाटीर फाटीं गुवणोवन ताका बांदलो आनी गांवान घावन ताका भोंवडयलें आनी ताच्या आंगार घायांक मीठ सारयलें, वताक ताणें करपाशें केलें. जाल्यार अखेर पर्यंत ताणें ताचो भावार्थ ताणें तीर दवरलो. अकरेक ताका मार्तिराचें मोत मेळ्ळें, म्हळ्यार ताका लगाड काडलो, ताचो जीव काडलो त्या रायाच्या सोजेरांनी. तरी अखेर पर्यंत ताणें भावार्थाक साक्ष दिली. मोगाचें न्हू, इतल्या सर भावार्थांचे साक्षी आमच्या दोळ्या मुखार आसता आसतना मोगाचें न्हू, आमी समयाक नावाडया, समयाक अर्घ आनी होगलाप दिया आनी समयाच्या हजरपणांतच आमी जिवया. परतून गावया तें गीत महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागराक संतोषान आमी नावाडया, भजन ताचें करुया, किर्तन ताचें गावुया, आनंदान ताका हरसिया. महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावडया. महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावडया. भजन ताचे करूया, कीर्तन ताचे गाऊया, भजन ताचे करूया, कीर्तन ताचे गाऊया, आनंदान ताका हरसिया, आनंदान ताका हरसिया. मोगाचें न्हू, आज जो कोण जनन दिवसाचेर शितात ती वर्त्या तरान संतोष पावता. तुमच्या सांगाता दैवीक लोरेतीर मंदिरी संतोष पावता आनी तुमच्या खातीर विशेष मागणें अर्पिता. मर्लिन बतेल्लो 35th बर्थडे अंधेरी. शर्मिळा नाझरेत कालातूर. मॅक्विन डिसोजा आर्वा. जॉयन्ना एलिशा लोबो दुबई. ॲस्टन डिसोजा 17th बर्थडे. काजाराचो वार्षिक दिवसाचेर शिता. 24th वेडिंग एनिवर्सरी. जॉन आनी शीला डिसोजा. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत देवाचो विशेष दैवीक अनुभव जाला ह्या दिवायन रेतेर मंदिराद्वारे. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस अँड फॅमिली बँगलोर. विवेट डिसोजा. रोहिणी आनी रोक्सेन डिसोजा मुंबय. रेश्मा गोन्साल्वीस. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, सर्जरी उपरांत जाल्ले ते घाय वेळार गूण जाल्ल्या पासत, दूख उणें जाल्ल्या पासत, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, वर्गांत शिकोवंक विशेष अत्रेक आसलो वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत, थंय शिकता आसतना देवान सकट संगती बऱ्या पडाशें केल्ल्या पासत आनी थंयसर पर्मनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, पर्मनंट रेसिडेंस मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, बरो सांबाळ मेळ्ळेल्या पासत. साबार म्हयन्यांत हांव सांबाळ मेळनातलो, सांबाळ मेळ्ळेल्या पासत एकलो बॉम्बेत हांव देवाक विशेष तरान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. व्हड अवघडांतले देवान निवारलेल्या पासत, व्हड एका कश्टा आकांतांतलो जैलाक लाखोचें आसलें देवान ताका निवारलेल्या पासत, कोर्टाच्या केसींत ताका जीक मेळ्ळेल्या पासत, जागो नावार जाल्ल्या पासत, भाव भयणी मदें माया मोगान इत्यादकन जागो वांटे जाल्ल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसात. एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी भुरग्यांचे देणे मेळ्ळेल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या खातीर मागया. मागोवंक आमकां उलो दिला. प्रे फॉर माय फॅमिली अँड माय हजबंड अभिषेक to stay with me in good understanding without any dispute. Let's stay with good understanding. Anusha. तशेंच आलन डिसोजाच्या विशेष त्या पासत ती मागया. घोव बायलां मदें असले मनस्ताप पयसरच्या पासत मागया. बरी सैरीक जावच्या पासत मागया. भुरग्यांचे देणे जावच्या पासत मागया. आपणाचें म्हणलें घर जावच्या पासत, वय बरें काम मेळच्या पासत, बरो सांबाळ मेळच्या पासत, प्रमोशन मेळच्या पासत, वय रीण आसा तें वेळार फारीक जावच्या पासत आनी तशेंच घेतलें रीण वेळार पाटीं दिशें आनी कोणें घेतलां तांणी पाटीं पयशे दिशें आनी कुटुंबांत असले समस्या इत्यार जावचे पासत, बरो सरकार आमकां मेळचे पासत. सरकारान सगळ्या धर्माच्या लोकांक माया मोगान जियेशें आमकां एक बरी
वातावरण आमच्या भारत देशान आसच्या पासत झगडीं झुजां युक्रेन रशियामध्ये ते रावच्या पासत हर एका राष्ट्रांनी माया मोगान जियोनच्या पासत सर त्या आमी देवा मुखार दोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आमचे प्रार्थना येसुम्या. आता आमी मरण पावल्या समेस्त मालगडांचो आत्म्या पासत आमी मागया देवादेन डेनिस सिक्वेरा पुत्तूर ग्रेसी कुटिना इनास मातियास मुंबई बेनेडिक्टा डिसोजा आणि फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा जॉन बॅप्टिस्ट डिसोजा आणि कुटुंबान मरण पावले सांदे मुलकी जेरोम डिसोजा किन्निगोळी फ्रांसिस लिन बँगलोरू बर्थडे रिमेंब्रन्स जेरोम लोबो किन्निगोळी सोबिन डिसोजा आणि रैमंड डिसोजा दुबई जॉन सल्डाना मन्समाइन मास मेरला पदाव पुलकतले आत्म्या उडास करता सेलिन नोरोन्ना दुबई देवादीन अम्ब्रोज आणि ॲग्नेस JP रेगो आणि मेरी रेगो जॉन बॅप्टिस्ट कर्नेलियो पुलकतले आत्म्या उडास करता वॉल्टर नासरेत देवादीन बेन्नी मोंतेरो मन्समाइन मास उर्वा मँगलोरू देवादीन रीटा आणि जेरोम जॉन डिसोजा कुलशेखर पुलकतले आत्म्या उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट सासनाचो विषय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशाचेर फगोदी समाधानेंत विषय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस भारताचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेंत विषय घेवन दी आमेन. मोगाच्यानो येवंक आसा ती रेतीर नोव्हेंबराच्या 20 तारखेर ब्रेस्तारा सांजेर 4 वरां तावन आयतारा दनपारां 20 आनी 3 तारखेर एका वरां तांची ती रेती विशयी सुटकेची आंतरी बरे भलायकेची आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची बऱ्या तरान जावच्या खातीर चड आनी चड लोकांनी येवन फायदो जोडच्या खातीर आमी मागया. आनी ताच्या उपरांत काजरी जोड्यांचे विशेश रेतीर आसा नोव्हेंबर 28, 29, 30 ह्या 3 दिसांनी सकाळी तावन सांजे पर्यंत राती रावाचें असं म्हणना पूण रावतेल्यांक अवकाश आसा. सकाळी येवन सांजेर पाटी वशेत हे काजरी जोड्यांच्या रेतीरीक चड आनी चड काजरी जोड्यांनी येवन फायदो जोडच्या खातीर भवार्थान आनी विस्वासान आमी मागया. बोपय सक्रामेंत वयर उबारता आसतना सगळें आमी सांगाता मेळोन गावया महिमेच्या देवाक काकुतीच्या सागोराक संतोषान नावाडया. महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावाड्या. महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावाड्या. भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव सुषमा डेसा. हांव बँगलोर तावन आयलां. हांव आनी म्हजी मम्मी हांगा सबारपटी आयले. आमकां हांगा रेतीर मस्त बरें जाता आनी हांगा आमकां मस्त बरेंपण जालां. तशेंच हांगा मस्त समाधान मेळटा आमकां. आमी हांगा वर्साक एक 3 पटी जाल्यार हांगा येवन रेतीर करता. तशेंच तुमी सर जाणांनी येयजी म्हूण हांव अपेक्षितां आनी सर्वांक आपोवन हाडा तशेंच. आनी म्हज्या मम्मीक लास्ट टायमार कोरोना अटॅक जाल्ले. त्या दाडा आमच्या घरा सगळ्यांक कोरोना येयल्ले. म्हज्या मम्मीक सिवियर जाले कोरोना. त्या दाडा CT स्कॅन करतना लंग्स पुरा डॅमेज जाले मम्मीचे. मागीर डॉक्टर सांगूंक लागलो ही वंचित नाय आउट ऑफ डेंजर म्हणलें डॉक्टरान. मागीर ICU जाय वेंटिलेटर जाय म्हणूंक लागलो डॉक्टर. पूण त्या टायमार आमकां खंयच्याय हॉस्पिटलांत बेड नासले बँगलोरांत. हांवें देवा कडेन धिंबेर पडून मागूंक लागली जेजू तूंच पळय म्हाका वाड दके. हांवें कितें करचें म्हणून म्हाका कळीत ना. देवा तुज्यान असाद जाल्लें खंयचें ना. सगळें सांगता तुज्यान साध्य आसा. तुवें मेल्ल्या लाजाराक बरें केलाय. म्हज्या जिवंत आसच्या म्हज्या मम्मीक बरें करून तुज्यान साध्य नागी म्हण हांवें विचारलें देवा कडेन. हांवें देवा कडेन संभाशण करते आसली. तशेंच मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. तांणी म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. मागीर म्हाका धैर्य दिलें त्यांनी. तशेंच मागीर मिडनायटार आमकां एक हॉस्पिटलांत बेड मेळ्ळें. थंय विदावट वेंटिलेटर थंय वेंटिलेटर नासले जाल्यारय म्हज्या मम्मीक थंय विदावट वेंटिलेटर ती बरी जाला. त्या देखून हांव देवाक अर्गां म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां जेसू होगळाप जेसू जय जय जेसू.
29 सर्व यामी सांगाता मिळ्या धन्या देवा करगा दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गाव्या येया तुमी सोमेस्तानो स्तुती करया रसनाराची येया तुमी सोमेस्तानो होगळी गाव्या आमी धन्या देवाची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू आमी रोमा गेल्यार थंयसर 2 महान बाजिलिका आसात. एक सांत पेद्रूचें महामंदिर आनी एक सांत पावलाचें महामंदिर. दोगी ते रोमांतच मार्तेर मेल्ले जावन आसात. देखून त्या महामंदिरांत आमकां एक विशेश कृपा आसा. देवाची कृपा आसा आमच्या जिवितांत ती भावार्थाक साक्ष दिवंक आनी आमी भावार्थाक साक्ष दिता आसतना साहसीक तरान साक्ष दिवंक सांत पेद्रूचें जिवीत आनी तशेंच सांत पावलाचें जिवीत आमकां प्रेरण दिता. तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमी आमचींच काळजां सर्वेस्पर देवाक आमी समर्पण दिवया. सम्या जेजूच्या त्या कुर्साच्या त्याग सॅक्रिफिसांत आमकांय आमच्या भावार्थांत थीर रावंक आनी अखेर पर्यंत विस्वासी रावंक आमकां कृपा मेळोवन दी म्हणून मागया. आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमच्या भावार्थांत थंडलेल्या पासत आनी आमच्या भावार्थ जिवितांत आमी आळसाय दाखयल्ल्या पासत आमी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा भगवंत पेद्रू आनी पावल तुज्या धर्मदूता वरवीं पवित्र सभेक मेळ्ळलो भावार्थ आनी जेजूचें जिवीत तर तांचे वरवीं सगळ्या पवित्र सभेक राख आनी सांबाळ आनी संवसार सरा पर्यंत भावार्थान तिका तीर्थ करून दवर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. म्हाका बेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वचप. एलियाजार मुख्या ससरा मदलो एकलो तो उतार प्रायेचो आनी पळेवंक मानेस्त दिसतालो. दुकराचे मांस खावंक ताणें आपलें तोंड उक्तें करूंक जाय म्हूण ताका बलात्कार करताले. पूण ताणें कळंकीत जिणे बदला गौरवाचें मोराण विसलें आनी दुकराचें मांस तोंडांतलें तुकून तो आपकुशेन दगदवणेच्या हाताऱ्या लागीं गेलो. जशें आपल्या जिवाचो मोग विसरून खावंक आडवारलेलें खाण तिरस्कार करूंक धैर्य आसलेल्या मनशांनी करूंक जाय तशें एलियाजारान केलें. आडवारलेल्या भोजनाची रीत चलयतेल्या मनशांनी आपणाक आदीं तावन ताची वळख आसली देखून ताका कुशीक आपोवन व्हेलो आनी ताणें कायद्या अनुसार खावये तसलें ताणेंच तयार केल्लें मांस हाडूंक
आनी रायाच्या आदेशा प्रमाणे खावंक जाय तें बलयेचें मांस तो कथाशें नटाण करूंक ताका घुटाण सलाह दिली. हे परी तो मरणाची शिक्षा सुकोवंक शकतलो आनी ताचे आदले इश्टागतीक लागून ताका ते दयाळायेन चलयतले म्हूण ताका भरवसो दिलो. पूण ताणें आपल्या वर्सांक आपले उतार प्रायेचे मर्यादेक आपल्या पिक्या केसांक फावो त्या मानाक आनी भुरगेपणांतावन जियेल्ले ते निर्दोश जिणयेक योग्य जाल्लो तो निश्चय उत्तम रितीन केलो. अशें आपूण विशेश करून देवान दिल्ल्या कायद्यांक विश्वासी रावतलो म्हूण ताणें परगट सांगलें. आपणाक तुर्तान मेल्ल्यांच्या निवासाक धाडूंक ताणें तांकां सांगलें आनी तो उद्गारलो, नटान म्हजे प्रायेक साहस जाल्लें न्ही. 90 वर्सां प्रायेचो एलियाजार विदेशाच्या रिती रिवाजा फाटल्यान गेला म्हूण जायते तरणाटे सांगतले. म्हजे जिणयेन एके मोटवे आवदे पासत हांव फसयन जाल्यार तांणी वांकडी वाद धरूंक हांव कारण जातलो आनी म्हजे उतार प्रायेचेर लज आनी कळंक हाडटलो. हांव थोडो काळ पर्यंत मनशाच्या हातांतली शिक्षा सुकयन जाल्यार हांव सर पदवेदाराच्या हातांतलो जावं जिवांत उरूं जावं मरूं सुटोवंक केदींच शकचो ना. देखून हांव आतां धैर्यान म्हजो जीव अर्पीत करतलो आनी अशें हांव म्हजे उतार प्रायेचो गौरव राखतलो. मना पात्र आनी पवित्र कायद्या पासत कुशेन आनी उदार मनोभावान कशें मरूंक साध्य आसा म्हूण तरणाट्यांक एक बरी देख दितलो. अशें सांगून तो सीदा दगदवणेच्या हात्याऱ्या लागीं गेलो. थोड्या वेळा आदीं ताका दयाळाय दाखयल्ले मनीस आतां ताका दुस्मानकाय दाखोवंक लागले, कित्याक ताणें सांगलें तें तांकां पिशेपण म्हूण दिसलें. मारा वरवीं तो मरच्यार आसतना ताणें सुस्कारून म्हळें, मरणांतलो वाचूंक म्हज्यान जातें तरी हांव म्हजे कुडींत जेरबांदाच्या माराची दूख सोंसतां. मात्र न्ही, सर्वेस्परा थंय म्हाका आसा ते भक्तीक लागून म्हज्या आत्म्यांत हांव ती संतोशान सोंसतां म्हूण तसो सर्वेस्पर आपले पवित्र जन्मयेन जाना. हे परी तो मेलो आनी ताच्या मरणांत ताणें तरणाट्यांक मात्र न्ही बगार सगळ्या राष्ट्रांक साहसाची आनी धैर्याची देख दिली. देवाचें उतार हें. देवाचे बड उपकार. श्लोक. स्वामी म्हाका सांबाळटा. स्वामी म्हाका सांबाळटा. सर्वेस्परा हा कितले जण म्हजे दुस्मान जाल्यात, म्हजे विरोध उपराडतले सडत तासात हाका देवाचो आदार बिलकूल मेळचो ना अशें म्हणून कितलो लोक म्हजे विशीं उलयता. स्वामी म्हाका सांबाळटा. तरी पूण सर्वेस्परा तुमचो म्हजें बाचावाचें डाल, तुमचो म्हजी वडवीक आनी म्हजो मान उखलून धरची. वय सर्वेस्पराक हांव उलो मारतना आपल्या पवित्र दोंगरार तावन तो म्हाका जाप दिता. स्वामी म्हाका सांबाळटा. हांव आड पडटां, सुस्तू दिसतां आनी उरतां, कित्याक म्हाका सांबाळटा तो स्वामीच. म्हजे भोंवती वेडो घाल नासलेल्या हजारो दुस्मानांक सयत हांव भियेना. उठ सर्वेस्परा, निवार म्हाका म्हज्या देवा. स्वामी म्हाका सांबाळटा. हालेलुया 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 हालेलुया. देवान आमचो मोग केलो. आमच्या पथकांचे परीकपण जावचे खातीर ताणें आपल्या पुताक धाडलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान चलोवन वेतलो. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुका घरांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो भारीच आशेतालो, पूण तो मोठवो जाल्ल्यान लोकांचे केटीन ताचे वरवीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवन वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो, कित्याक जेजू तेणेच्यान वेचो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवा विकी सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. जाकेव सरारान देंवोन आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशांचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोवंक लागलो. पूण जाकेव सक्ता हुजेर उबो रावन म्हणालो,
पळय सोमिया, म्हजे आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां, आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव फाटीं दितां. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या, कित्याक होय अब्राहमाचो पूत. निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समिया जेजू क्रिस्त तें भोव मोगाचें न्हू. आमचें जिवीत 2 थरान आमी जियेत. एक आमच्या पात्येणे प्रमाणे, आमच्या भावार्था प्रमाणे, आमच्या अंतस्करणान आमी पात्येल्ल्या त्या सतां प्रमाणे, आनी एक लोकाच्या तिरस्काराक भियोन वा लोकाच्या मेसवणेक लागून सोड दोड कर, एडजस्टमेंट कर, कॉम्प्रोमायज करन आमी जियेत. आमकां आसा वर्त्यो देखी आज आदर्श. सांत पेद्रू लोकांक भियेलो ना, लोकाच्या तिरस्काराक भियेलो ना, लोकाच्या मेसवणे खातीर ताच्या भावार्थान धडलो ना, अखेर पर्यंत मारतीर मेलो. सांत पावली त्याच तरान अखेर पर्यंत ताच्या भावार्था विस्वासी रावलो. हेच्या पयल्या वाचपांत तो एलियाजार कसलोच सोडधड करनासतना तांणी म्हळें, ताका दग दितल्या हात्यारांनी ताका म्हळें, तूं नटन कर, आमी तुका कुमक करता. तो म्हणलो, म्हाका नटन करूंक नाका ह्या म्हज्या उतर प्रायर. हांव म्हज्या तरणाट्यांक साक्ष दितलो, गवाय दितलो. आनी जाके तशेंच लोकां भियेलो ना. ताणें जेजूक आपणाच्या घरा स्वागत केलो, ताची जिणी बदलिली, असले सगळे दुर्बळ्या धान केलें, आनी उपरांत जेजूचो पाटलाव करन तो एक मार्तिरा बरी सुवार्ते खातीर आपलो जीव दिता. तर मोगाचें न्हू, आज आमचो भावार्थ परतून आमी घट करून घेवया आनी त्या भावार्थांत आमी अखेर पर्यंत थीर रावया आनी स्वामी जेजूस आमकां विस्वासी रावोंक कृपा दितलो. आमेन. गीत नंबर C29, C29. घे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवें, वो पुंदिता सर्वस मुझे या उंड्या वैना सवे. अस्कत वो जीव भेटून दिता, स्वीकार कर मून परता. खुशी तुझी करूंक येता, आदार तुजो दी मागता. भावा भयणीनो, आमी भेटोवन जे हेमिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवे आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसे बिजाचा वास सगळेच पोर म्हणून घे. भोव कणवळ्या बापा, तुजी भक्ती करून तुका ओपोवन दिता ती दानां तूं मानून घे. आनी भगेवन पेद्रू आनी पावलाच्या मणयारपणान तुवें आमकां उगडापें केल्लें सत आमच्या काळजांनी सगळ्या जतनेन अखेर पर्यंत तिरासने सांबाळूंक आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणी गवळ्या तूं तुजो हिंड केदीन सांडिनाय, पूण भाग्यवंत धनदुता वरवीं निरंतरी तूं तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां खेल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळ बरां संगाती
तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदारून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिया देवाचे माये संगाती, भगवन जुजे तिचो पती, भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू संगी मेळोन बापाचें राज्य आमच्या मदें यो म्हण आमी भक्तीपणी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्ता. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातखांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशापारपणी तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समियान जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो माया म्हाका असो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर सुभागी म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनी समका भलायकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता म्हाका सांबाळूं आमेन गीत नंबर D61 जेजू मोगा जेजू दया मुझे तयें काशेता स्वागत तुका काळजान मुझ्या आत्म्याक मुझ्या दिघाटा तुकास म्हाका ओपून दिता आत्मेकान जाता अर्गां तुका समियान जेजू होगळाप तुका समियान जेजू जय जय तुका समियान जेजू म्हज्या काळजान तूं आयलाय जाकेवाच्या घरांत तूं गेलोय म्हज्या घरांत तूं सदांच राव शास्त्री एलियाजारा बरी म्हज्या भावार्थांत अखेर पर्यंत विश्वासी रावोंक म्हाका तुजी कृपा दी आमेन प्रार्थोया बापा आमच्या सासणी गवळ्या भाग्यवंत पेद्रूक आनी पावलूक तुज्या पवित्र सभेचे पयिल्ले गवळी आनी भावार्थाचे फुडारी तुवें करून दिले ह्या आमच्या वर्त्या शारात्याचे संतोषान आमी आस्मरण केलें ह्या दिसा तुवें आमकां दिल्ल्या सर्गींच्या वंड्यान भावार्थांत आमकां घट कर आनी आमची जतन करूंक तांचे तसले गवळी आनी फुडारी फावो कर तुझ्या पुता जेसूचे नावी आमेन सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो मोगाच्या सदांच दैवीक रेत्र मंदिरांत विनवणी घालून आमी मागणें करता 9:30 वरां सकाळीं दनपरां 1 वरां पर्यंत तुमकांय येवंक आमी उलो दिता सांगाता मेळोन सगळ्या मनशा कुळाच्या घरसां बसत आमी विनवणी करया हरी एका दिसा सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा 5 दीस सुखान आसतना आसा तुमी येया तुमकां स्वागत वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार म्हण गीत नंबर E14 भावा बहिणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावुरता आयला याता म्हजे तया उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता तूं म्हजें सर्वस्तू म्हजें सर कर मुझे काळीस तुझें घर तू मुझे जीवी तू जीवनपण तुझे थंय सोमिया हांव संपूर्ण भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावुरता आयला याता म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता मोगाळ पुता सोवे हांव कुवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भगेवन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.